न्यू व्लॉग. सो फ्रेंड्स, आफ्टरनून जाला अराउंड 12:30 आणि आम्ही असा सांकवाळ ह्या एरियेन आणि आम्ही वयता एक बेबी शावराक मेकओवर असा. प्लस तेणे फ्लोरल ज्वेलरी खातीर आमकां ऑर्डर दिल्ली फुलांची. सो ती सगळी रेडी केल्या. तुमकां सगळे ग्लिम्पसीस दिसतले आणि घालतकूर फायनल लूक तिजो मेकओवराचो आणि ती आमी ज्वेलरी केल्या तेजोय दिसतलो. आमीच मिळून ती ज्वेलरी केल्ली आणि 2 मिनटाची वाट आसा. पावत येयली आमी. अशें रावन पावतली. सो हांगा फक्त देवूळ हा दिसता. सगळी एरिया अशी आसा. फूल ऑफ ट्रीज. सावळी शेड बरें आसा. पावले म्हणटकूच तुमकां दाखयता क्लायंटाक. जर क्लायंट बेबी शावराचे आमी मातशें डिले करता घालपाक. जर तिका नाका न्हू जाल्यार हांव तिजो लूक तुमकां दाखोवचें ना. बट फ्लोरल ज्वेलरी बीन ते सगळें दाखयता. ओके चला. पावले आमी घरा. जालो बेबी शावराचो मेकओवर आनी म्हाजे क्लायंट उर्वशी बरें हॅप्पी जाल्ले आनी मेकअपूय ताका आवडलो. थंयच्या थंयच घरान फूल फॅमिली आसली तेंची सगळी सोयरी आसली. सगळ्यांनी ताका बरें म्हळ्यार बरे गूड कमेंट्स दिले. सो ते आनी हॅप्पी जाले आनी तेजो हजबंडूय आसलो. सो सगळें बरे भशेन जालें. शूटय घेतलो आमी आनी फ्लोरल ज्वेलरी तुमी पयली आसतली आनी एकदांय आमी अशी केल्ली. सो फ्रेंड्स, अशें कितें ओकेजन आसा तेन्ना फ्लोरल ज्वेलरी करता आमी आनी फुडें तुमकां हितून चड अशे अपडेट्स बीन पळोवपाक मेळटल्यो. खूबशीं जाणां आसा जी करता, क्रिएटिविटी भरून आसा. बट आमी कित्याक स्टार्ट केलें, कित्याक अपणा करता
पुजा करता म्हळ्यार तांकां ती आवड आसा ती करता, हांवूय करता, पण म्हाका टायम मेळना. सो तांकां कशी टायम मेळटा पळय तितून ती करता. आनीकय आसा आमच्या विसिनिटीन, चल तांकां एक ऑपॉर्च्युनिटी मेळटली, कोणूय जर सांगता जाल्यार ती करतली लागीं लागीं. कित्याक थोडीं जाणां करता, खूब जाणां करता, पूण अशे पयसय आसता, थोडीं जाणां थोड्यांक एक तरेचें आवडटा आवडना. सो चॉयसीस आसा आपआपले. बाकी कितें आसा सगळें हितून आतां कॉम्पिटिशन तर वाडलाच. मेकअप आर्टिस्ट कितली जाल्या, मागीर फोटोग्राफर्स आमचे कितले जाल्या, केटर, सगळे हितून आसात. सगळे फिल्डांनी आतां सगळे आपापले पळय कशी आवड आसा तितून आतां फुडें सरपाक लागल्या. बरी गजाल आसा. सो सगळ्यांकूच अशें आपूण पळय कितें स्टार्ट करता तितून सक्सेस मेळोनी आनी सगळ्यां खातीर आमी चलात बरें मागोया. आनी सो फ्रेंड्स, तुमकां ही आमची ज्वेलरी बीन कशी दिसल्या, मेकअप कसो दिसला, कमेंट करून आमकां शुअर कळोवचें. आनी म्हाका एक असोच व्हिडिओ करूंक जाय, तुमचे कडेन खूब उलोवंक जाय आमचे जे यूट्यूब फॅमिली आसा. कित्याक म्हाका ह्या दिसांनी बरो टायम मेळोंकूच ना. आमची फायनल एग्जाम्सूय चालू आसली, सो हांव फुल्ली तितून आसलें इनवॉल्व. आनी आतां सोंपत आयल्या, सो म्हाका मातशे व्हिडियोज आनी क्रिएट करूं जाय. हांवें मात्तूय ह्या दिसांनी व्हिडियोचेर लक्ष दिवना. सो चला तर फ्रेंड्स, तरी आसतना तुमी इतलो सपोर्ट करता आनी म्हाकाय बी खंय मेळटा थंय खंय वयता थंय इतली बरे भशेन तुमी ट्रीट करता. खूब सबस्क्रायबर अशी मेळटा आनी जेंकां म्हाका बुकिंगेक सुद्दां आपयता न्हू, खूब म्हाका मोग दिता. पण सगळे व्हिडियोचेर दाखोवंक शकना कित्याक ती कम्फर्टेबलूय आसना. अशीच एक फाटी सबस्क्रायबर इतले तेणी आमकां म्हाका हें केलें, हांव एक दीस शेअर करता तुमचे कडेन, आतां सांगना. सो चला तर फ्रेंड्स, मेळया आमी फुडल्या व्हिडियोन. तितले म्हणसर बाय.